Hi viewers, welcome back again on our channel Jason Max राधे राधे. कॉन्ट्रोवर्सी न्यूज आणि गोयकार पिशे आता. अरे तुम्ही एक कानान ऐका आणि दुसऱ्या कानान सोडा. तुम्ही शिकलेले असा सगळे शिकलेले आहात आणि यंगस्टर्सांनी चितू जाय, फ्युचराचे चितू जाय. आता प्रेझेंट कंडिशन तुमची युनिटी आसा या ना हे इम्पॉर्टंट ना, पूण येता रे जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक तुमची युनिटी आनी एकवट आसतले. गोंयची नवी सुरवात आहा ती. कोणाचें आयकप या ना आयकप ते तुमचेर आसा. हांव कांय कशें घडोवन गोश्टी उलयना म्हूण हांव केन्ना स्क्रिप्ट घेवन उलयना. भरपूर जाणां वायट दिसता, भरपूरशे कशें कम्युनल इनपूट दिवपी मनीस आसता पळय तिंका वायट दिसता. सो हांव तेज्या खातीर खंयच्याच पार्टीक सपोर्ट करिना, कित्याक हांव ब्लायंडली कोणाचेर विश्वास दवरिना. हांव नन ऑफ अबाव दामून येवपी असलो मनीस आसा. जर म्हाज्या मनान तें म्हाका पटना न्ही जाल्यार हांव ताका मत मारिना. तो कितलो बरो आसूं आनी तो कितलो वायट आसूं आनी तेणी कितले लोकांक पयशे वाटले आसूं. हांवें तरी आतां गेल्ले लास्ट इलेक्शनाच्यान कशें आसा, हांवें म्हाजें डिसिजन हांव स्वता घेता. तशेंच हांव सगळे युथाक सांगता, सगळे गोंयकारांक सांगता, तुमचें जर तुमकां फ्युचर घडोवपा आसा, तुमचें जर तुमकां कितें बरें करपा, गोंयचें जर झाडां कितें बायोडायवर्सिटी सगळें कितें आसा पळय तें राखपाचें आसा, तुमकां फुडें गरमी नाका जाल्यार वोट करा आनी ती युनिटी जी गोंयान उरलेली आसा पळय ती दवरा. हांव एक कट्टर हिंदू आसून हांव सगळे रिलीजनाच्या लोकांक सपोर्ट करता आनी हेल्प करता. आनी हांव खंयचेच एका मनशाक कसो धर्माचे बी चिंतिना. हांव कट्टर हिंदू आसा. म्हाजे विचार पर्टिक्युलर एक सेंटिमेंटल इशू आसलेलो ताचे वेगळे आसा, पूण हांव ते शेअर करिना. ते हांवें जे वाचले, जे लिटरेचर पोर्तुगीजांचे वाचले, जे महाराष्ट्रांनी बरयले ते वाचले, जे कदंबांनी बरयले ते वाचले, हेजेर म्हाका एकूच कळ्ळें की गोंयच्या हिंदूंचेर भरपूर अत्याचार जाल्लेले आसा. डिवायड एंड रूल ही पोर्तुगीजांनी आनी ब्रिटिशांनी पॉलिसी हाडलेली गोंयांत आनी ती आज खंय तरी ती पॉलिसी उजो दिल्लेलो आसा आनी खंय तरी ती पॉलिसी लावन आमचे भितर फूट घातलेली आसा. सो हांव सदांच म्हणटा की तुमचो मिनिस्टर आसता पळय तोच रिस्पॉन्सिबल आसता तुमच्या प्रॉब्लेम्सा खातीर. ते कशें आसता, दुसऱ्याच्या खांद्यार बाण दवरून मारपी मनीस आसता. गेल्ली आतां रिसेंटली तुमी तो जो फोंडा इलेक्शनाक रावपी आशिल्लो आनी तो भरपूर स्ट्रॉंग ताका लोकांचो सपोर्ट आशिल्लो, कित्याक फोंडाचे जे कितें आशिल्लें पळय, जे कितें इशू आयले पळय तो सॉल्व करपा आशिल्लो. पूण तेणी सुद्दां खंय तरी ते कशें काला जादू ब्लॅक मॅजीक हे ते म्हणटा पळय आनी जे श्रीकृष्णान मानता राधे राधे म्हणटा, हांव म्हणटा स्वता तेंच्यांनी हें अंडरस्टँड करूं जाय की ब्लॅक मॅजीक हें आमच्या हिंदू धर्मा खातीर न्ही, त्या खंयच्याच धर्मा खातीर न्ही. इवन लायक क्रिश्चनिटीन सुद्दां एक प्रकारचें ब्लॅक मॅजीक आहा. इवन लायक इन लायक इस्लामीक रिलीजन ऑल्सो वन पर्टिक्युलर थिंग्स आर दे, पूण ते आमच्या खातीर न्ही. ते रियल आसा न रियल आसा ते तुमी तुमच्या दोळ्यांनी भगवान भीमगड सेंच्युरी बीन हांव रातचे 3-4 वचोन पळया, ते लोक असली कामां करता. आनी जो कोणाचें वायट चिंतता, जो कोणा नाल दवरता, सोरोप सोडटा, हे ते सोडटा, ते लास्टाक तेकाच भोगता जशें ते पॉलिटिशनाक भोगले. आनी खंय तरी मागीर ती न्यूज घुंवोन येयली आनी मागीर ते सत्य ते खुलास जालो आनी हांव रिस्पेक्ट करता पुलीस ऑफिसराक तेज्या खातीर, कित्याक सत्य ते आमकां कळोवन दिलें. कित्याक लोकांच्या मायंडान कन्फ्युजन जे चलतालें पळय आनी एक ओपिनियनाचे एक इन्फ्लुएन्सर एक आपलो व्हिडिओ अपलोड करतालो पळय तेजेर लोक डायवर्टू बीन जाताले. सो हांव तुमकां व्हिडिओ चड वाडयना, पूण एक तुमचें मत आहा तें तुमी अंडरस्टँड करा. तुमचें जें कितें प्रॉब्लेम आहा खबर आहा ते सायडीन दवरा आनी ती युनिटी दवरा. नवो फेस, नवो चेहरो, नवी पार्टी हे तुमकां अंडरस्टँड जावं जाय. हांव व्हिडिओ चड वाडयना, पण हांव वायट दिसला देन आय एम सॉरी. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.